आमी भोमकार उलो मारता अंत्रुज महालाचे सगळे लोकांक, तशेंच अंत्रुज महालाचे सगळे लोक उलो मारतात संपूर्ण गोंयचे राखणदारांक। फाल्यां सांजचे 5 वरांचेर जी सभा आमी मार्टोल ग्रावंडाचेर दवरलेली, काही कारणास्तव थोडी अडचण येयल्ल्या कारणान ती आमी फाल्यां 5 वरांचेर स्टार्ट जातली 5:30, पूण संपूर्ण गोंयांक आमी मागता 5 वरांचेर सावित्री हॉल फोंड्या हांगा हजर रावचे। आनी जो आमकां देवदूत म्हणून लाभलेलो आसा जस्टीस रिबेलो सर, जो आमचो राखण करपा खातीर देवान धाडलेलो आसा, एक देवदूत कसो तेजे हात बळकट करपाक आनी हें गोंय राखपा खातीर जें गोंय आयज सिटी एरियांनी आमचे गोंयकार नाच जाले। आयज कळू करता करता बोमा गांवांत, खंयचे वळवय गांवांत, खंयचे सावेरे गांवांत, खंयचे कोडार गांवांत हे कोळे उंदीर पोखरूंक लागले आमकां। आमी विचार करताले राखतलो तरी कोण। देवान आमचो एक उलो आयकलो आनी एक देवदूत आमकां धाडून दिल्लो आसा जस्टीस रिबेलो सराच्या रुपांत। आयज आमकां एक देवदूत लाभलेलो आसा गोंया खातीर, एक गोंयची राखण करपा खातीर, तेजे हात बळकट करपा खातीर। आयज आमी अंत्रुज महालाचे सगळे लोक हे गोंयकारांकूय हातीक हात घालपा खातीर तयार जाल्ले आसा। आनी आमची सभा जातली 5 वरांचेर फाल्यां सावित्री हॉलान फोंड्या। त्या खातीर सगळे गोंयकार, तशें अंत्रुज महालाचे जितले शिरोड्या म्हण, खंयचे उसगांव म्हण, खंयचे प्रियो मडकय शिरोड्या हे गांवाचे सगळे लोकां कडेन एक विनंती करता, मोठ्या संख्येन फाल्यां आमी जस्टीस रिबेलो सराक तेजो हौसला वाडोवपा खातीर आमी 5:30 वरांचेर 5 वरांचेरूच थंय हजर जातले सावित्री हॉलान। बरोबर 5:30 वरांचेर आमची सभा चालू जातली। जी सभा आमी मार्टोल ग्रावंडाचेर आयोजीत केल्ली, थोडे कितें अडचण येयल्ल्या कारणान आमी ती फाल्यां फोंड्या गांवांत सावित्री हॉलान ठरयल्ली आसा। हांव मागता सगळ्या लोकांक हें गोंय राखपा खातीर काय बरें सुंदर सोबीत हो अंत्रुज महाल आमचो, जो आमी कितलीं वर्सां राखून दवरलेलो आसा। सुंदर सोबीत एक कुळाकारांनी खंयचे बरे बरे शेतां हे ते सगळे आमी राखलेले आसा, ते खंय तरी अबादीत दवरतले। अंत्रुज महाल हो देवतांनी नटलेलो गांव, लोक देवाक मानणारे हे लोक सगळे आमी खंय तरी देवाक पसून हे वळखना। जे कोळी उंदीर लागलेले आसा तेंचो नाश करपा खातीर आयज आमी सगळे एकठांय येवया आनी जस्टीस रिबेलो सर, जो गोंय आमचें आयज काबार जावंक पावला, ते राखपा खातीर आमच्या मदतीक धांवन येयल्लो आसा, तेजे हात बळकट करपा खातीर आमी सगळे एकजुटीन फाल्यां 5:30 वरांचेर एकठांय येतले आनी गोंयकाराचे एक मूठ करतले। आमी भोमकाराच्या वतीन आस करता ह्या उल्याक आमच्या सगळे साथ दितले। संपूर्ण NGOs, संपूर्ण जे गोंयचे राखणे, जे गोंय राखपा खातीर मनांतल्यान आयज भायर सरलेले आसा, ते आमकां साथ दितले। आनी फाल्यां सांजेच्या 5:30 वरांचेर सावित्री हॉलान आमी सगळे जमा जावया आनी एक मोठो आवाज दाखोवया गोंयांक की आमी गोंयकार न्हिदलेले ना, आमी जागे आसा। जर तर वांकड्या दिशेन आमच्या गोंयांक पळयशी तितले समर्थपणे तोंड दिवपाक आमी गोंयकार सज्ज जाल्ले आसा। हे गोंयकार तुमकां लढो दिवपाक समर्थ आसतले। देव बरें करूं।